चुतराय चुकलेल्यान वस्तियात पळोवंक मेळता. 22 तारखेर आयतारा दिसा सांजेच्या 7:30 वाजता या छोला तेच परी आमच्या मध्ये आमचे मुंबईचे ऑर्गनायझर बाब ग्लेन इग्नर आसात. तांकां आमी माय मोगाचो येवकार दितात आनी आदी फुडें काळ जाता देव बरें करूं म्हणटा. अनाथ भूगें चोड़ वालोर दिता
कारण संवसारान जायती कोस काडटा माय पायचो आसरो नासतना देखून ह्या संवसाराची ती झुई कोत्तात आणि समाजाक दाखयतात जाऊन कोस्टांतल्यान फुलां